57. बापा समोर सर्व आम्ही एकठांय झाल्या भक्तीत आणि मनात उतरते ऐकून आमकां समर्पून पवित्र बलिदानान येया गावया सभेका स्थळ्यान उल्हासून त्रिएक देवा गीतां गायन आणि अर्गां दिव्या ताणे केल्या सरोकारा. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुन्या येशू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकपट तुमचे सगळे आसो. तुमचे सोवे आसो. ख्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, पास्का काळाच्या 5व्या आयतारा आमी देवाक अर्घां दिवंक ताची स्तुती पाठोवंक सांगता मेळ्ळ्या. सबार कथोलिकांक आयताराचें कळन आसतना विसावपाची संवय आसली आनी ह्या दिसांनी थोड्यांनी सांगलें हांवें आयकलां, आयताराय आमकां विसाक वचूंक ना. तरी आमचें कुटुंब एक धाकटुली मिनी पवित्र सभा. आमचें कुटुंब एक ल्हान फ्रगस जावन एक कुटुंब जावन देवाक परत आमी अर्गां होगलाप दिता आसतना ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमकां सर्विघ्ना आंतवारांतलें पिडे शिड्यांतलें खरगांतलें देव निवारण दी म्हूण प्रत्येक रितीन मागया. आमच्या पातकां उड्डासाक हाडया. देवाचें बोगसाणें मागून सांगता म्हणया. हांव बारके सर्वदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान सारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या बसर भगेव सुद्दां संकवार मुरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर्वपेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकुत सोमिया काकुत क्रिस्ता काकुत क्रिस्ता काकुत सोमिया काकुत सोमिया काकुत. महिमा देवाकून सगळी आणि शांती ताच्या इष्टाक संसारी सर्वेस्परा देवा सर्वींच्या राया सर्वोद्वेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता. आम्ही तुका दिन वाजता. तुझ
तुझ्या तोर वैभवा पासो आम्ही तुका वाकणताव सोमियाचे जुरीसा बापाच्या एकल्यास पुरा सोमिया देवा देवाचे शिडी तू संसाराची पाप कराय आमची काकूर कर तू बाबाच्या उजव्यात बसलाय आमचे मागणे मानून घे की त्या पवित्र आत्म्या सांगती देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर प्रार्थूया. देवा आमच्या सर्गीच्या बापा, वाट सुटलेल्यांक तुझ्या सतसो उजवाडतून दाखयताय आणि जिविताच्या रस्त्यार परतून हाडताय. आमचे जिणेचे सालीत क्रिस्ती भावार्थाचेर आडवेता ते पयस करूंक आणि हो भावार्थ तीर करता ते धरूंक आमकां कृपा दी. हे आम्ही मागता आमच्या सुमिया तुझ्या पुता जेजू ख्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुझे सगळे पवित्रत्वाच्या एकपणांत जियेता आणि राजवट चलयता शासनाच्या शासनाक. आमेन. धर्मदूतांची कृत्या पुस्तकांतले वाचप. त्या दिसांनी सिसांचो संको सडत वेतालो आसता ग्रेक भास उलयतल्या आनी हिब्रू भास उलयतल्या जुदेवा मदें मानाभेद उठलो. दिसपरते सेवेंत आपल्या विद्वींची लाक्षां करिनात म्हणून ग्रेक उलयताले जुदेव भाव गुणगुणूंक लागले. देखून 12 जण धर्मदूतांनी सिसांची सगळी जमत आपावून तांचे लागीं म्हळें, आमी देवाचें उतार परगट करचें काम कुशीन लोटून खाणा जेवणाची खबर घेवची सामान्य. देखून बाबांनो, तुमचे मदले लोक मांडतात असले सांगातच पवित्र आत्म्यान आनी जणवायान भरलेले 7 जण विंचून काडा. हें काम आमी तांचे अधीन करता आनी आमी आमचो वेळ मागण्यांत आनी देवाचें उतार परगट करच्या कामांत करसिता. ही आलोचन सगळे जमेतेक पसंत जाली. तांणी ह्या 7 जणांक विंचून काडले. भावार्थान आनी पवित्र आत्म्यान भरलेल्या स्तेफानाक, फिलिपाक, प्रोकोराक, निकानोराक, तिमोनाक, फर्मेनाक आनी जुदेव धर्माक मतांतर जाल्ल्या अंतियोकाच्या निकलांक हांकां तांणी धर्मदूतां मुखार उबे केले. धर्मदूतांनी पयलें मागणें केलें आनी उपरांत तांचे वयर हात दवरले. देवाचें उतार आतां विस्तरतत गेलें. जेरुजालेमांत आसलेल्या सिसांचो संको वाडत आयलो आनी याजकां मदल्या साबारांनी हो भावार्थ घेतलो. देवाचें उतार. देवाचे वडोपकार. जोसो तुझे आमचो विश्वास सर्वेश्वरा तशी आमचेर देवो तुझी दया
जसो तुझेर आमचो विश्वास सर्वेश्वरा, तशी आमचेर देवो तुझी दया. सर्वेश्वराचे उतर करेन्स ते, सगळी ताची कर्तुवां विश्वासपणाची. न्याय नितीचो सर्वेश्वर मोग करता, ताच्या विश्वासी मोगान संसार सगळो भरला. जसो तुझेर आमचो विश्वास सर्वेश्वरा, तशी आमचेर देवो तुझी दया. जसो तुझेर आमचो विश्वास सर्वेश्वरा, तशी आमचेर देवो तुझी दया. सर्वेश्वर जाल्यार आपली भयाभक आसलेल्यांचेर, आपल्या विश्वासी मोगाचेर बसलेल्यांचेर जतनेन नदर घालता. तोच तांकां मरणांतली निवारता. दुखणाच्या काळार तांचे जीव वाटयता. जसो तुझेर आमचो विश्वास सर्वेश्वरा, तशी आमचेर देवो तुझी दया. जसो तुझेर आमचो विश्वास सर्वेश्वरा, तशी आमचेर देवो तुझी दया. सांत पेद्रूच्या पयल्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयण्यांनो, सोमी जेजू जावन आसा तो जिवंत पाथर मनशांनी उपकारना म्हणून काडून उडयलेलो, पूण देवान मोलादीक म्हूण विंचून काडलेलो. देखून एक आत्मीक देवाळ उबारूंक जिवे पाथर तुमी जाया. देवाक मांडटात तसली आत्मीक बलिदानां जेजू क्रिस्त मरिपात भेटोवन दितलो एक पवित्र याजक वर्ग तुमी जायजे. पवित्र पुस्तक म्हणटा, पळया, सियोनांत हांव दवरतां एक मुल्या पाथर, विंचून काडलेलो आनी मोलादीक. ताचेर पातयेवन रावलेलो केदींस लजेक पडचो ना. तुमकां सतमंतेल्यांक तो निजाकी मोलादीक, पूण सतमानिनांत तांकां बांदतेल्यांनी उपकार ना म्हणून काड उडयलेलो तोच मुल्याचो पाथर जालो. आदलाता तसलो पाथर तो, पडोवंक करता तसली शिळा तो. अशें उतराक पाळो दिवन सतमानिनांत तीं ह्या पात्राक आदलोवन पडटात. हें तांकां देवाचेंच निर्मोणें. पूण तुमी विंचून काडलेली प्रजा, रयाळ याजक वर्ग, एक पवित्र राष्ट्र आनी देवान आपलेंच दायज करून घेतलेलो लोक, काळोखांतावन आपल्या विचित्र उजवाडाक तुमकां आपयलेल्या देवाची उत्तीम कृत्यां तुमी गाजयजे म्हूण ताणें तुमकां विंचल्यांत. देवाचें उतार. देवाचे व्हड उपकार. हालेलुया. B1. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. हांवूंच वाट, हांवूंच सत आनी हांवूंच जिवीत म्हणटा सोमी.
म्हजे मरीफात गेल्ल्या शिवाय कोणाच्यानी बापाशी वचोंक जायना. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सोबे असो. जुवांप्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुम्या. त्यावेळी जेजून आपल्या शिसा लागीं म्हळें, तुमी कळवळचे न्हय. देवाचेर विश्वास दवरा, म्हजेरय विश्वास दवरा. म्हज्या बापाच्या घरांत जायतीं कुडां आसात. नातुल्लीं जाल्यार हांव तुमकां पयलेंच सांगतो. हांव आतां वचून तुमकां एक जागो तयार करतां. हांव वचून तुमकां एक जागो तयार करतस. हांव आसतलो थंय तुमी आसच्याक. हांव फाटीं येवन तुमकां म्हजें सवें आपोवन व्हरतलों. हांव वेता थंय वेची वाट तुमी जाणात. तोमास तवळ म्हणालो, सोम्या तूं खंय वेताय तें आमी नेणाव, तर थंय वेची वाट आमी जाणा जावची कशी? जेजून ताका जाप दिली, हांवूच वाट, सत आनी जिवीत. म्हजे मरीफात गेल्ल्या शिवाय कोणाच्यानी बापा सरशी वचूंक जायना. तुमी म्हाका वळखतात देखून म्हज्या बापाकी तुमी वळखतात. पूण ह्या फुडां ताका तुमी वळखतात आनी ताका तुमी पळयलां. तवळ फिलिपान ताचे लागीं म्हळें, सोम्या आमकां बाप दाखय, तितलेंच आमकां पुरो. जेजू ताका म्हणालो, फिलिपा, इतलो काळ हांव तुमचे सांगात आसोनी हांव कोण म्हूण तुका समजना मू? जाणें म्हाका पळयलां ताणें बापाकी पळयलां. तशें आसता आमकां बाप दाखय म्हूण तुज्यान कशें म्हूण येत? हांव बापा सवें आसा आनी बाप म्हजे सवें आसा हें तूं सत मानिनाय? हांव तुमच्या लागीं उलयतां तीं उतरां म्हजेस्तकीच हांव उलयना. बापस म्हजे सवें रावून आपलीं कामां चलयता. हांव बापा सवें आसा आनी बाप म्हजे सवें आसा म्हणून हांव सांगतां तें तुमी सत माना. न्हय जाल्यार हीं कामां पळोवन पुणूय सत माना. सतच हांव तुमकां सांगतां, जो कोण म्हाका सत म्हणटा तो हांव करतां तीं कामां करतलो. तितलेंच न्हय, ताच्याकी वर्तीं कामां करतलो, कित्याक हांव बापा सरशीं वेतां. देवाचे उतर वाखाणी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी सगळ्यां जिणेंत पॉझिटीव एटिट्यूड दवरून ऑप्टिमिस्टीक जावन आशादायक जावन जियोंक आशेता. कितेंय जावन दी, भियोंचें नाका. धैर्य आमी खाणूंक जाय म्हणली एक आशा आमच्या जिवितांत आसा. जिणेंत पॉझिटीव एटिट्यूड, ते एक वर्तन, ऑप्टिमिस्टीक एटिट्यूड आमचे थंय आसा तरी प्रस्तुत परिगतींत ह्या वेळार कोविड-19 ह्या कोरोना व्हायरसाची एक पॉझिटीव केस आयल्यार आमच्या भोंवतणी जावन दी, ह्या संवसारांत खंयच्या कोणशाकी जावन दी, भियाचें वातावरण चड जाता, आमचे थंय भें उब जाता. आज आयतार, काल सोनवार, पोर शुक्रार, ब्रेस्तार, आनी ह्या दिसांनी आमी कोणी
कसलीच कंत बेजाराय नासतना एकलेका वर्त हुस्को हुस्सारी नासतना भिरांत कावजणी नासतना दीस पाशार केल्ली आमचे पैकी कोण आसात. आमचे थंय खंत आसा ती खंत आमकां खाता. कश्ट आसात ते कश्ट हळू जायनात. समस्या आसात त्या समस्यांक आमकां परिहार मेळना. काम आसलें सबाराक ह्या दिसांनी काम होगडायलां. सबारांनी काम केलां 6, 7, 8 म्हयने 1 वर्स बरी काम केलां पूण सांबाळ मेळोवंक ना. पिडा आसा पिडा गूण जायना. दूख आसा ती दूख उणी जायना. सबार सवालां आमच्या मतींत उदयतात त्या सवालांक जाप ना. सबार दुबाव आमचे थंय आसात खंयचेय आमकां स्पश्ट ना. सक्कड अस्पश्ट म्हणले बरी आमकां भोगता. हे सक्कड सांगाता मेळटाना सांगाता आसतना आमच्या जिवितांत आमी कळवळटा. आमी भियेता. वी आर ट्रबल्ड. वी आर सॅड. वी आर डिसपॉयंटेड अँड वी आर डिस्टर्ब्ड. आयच्या वांजेलांत आमी आयकलें सुमे जेजू क्रिस्तान ताच्या शिसांक सांगिल्लीं उतरां. तुमी कळवळचे न्हय. सुमे जेजू क्रिस्तान ही सांगिल्लीं उतरां जुवांच्या वांजेलांत अध्याय 14 अवस्वर 14 पयली वळ. पूण सुमयान ही उतरां तुमी कळवळचे न्हय डोंट बी ट्रबल्ड सांगूंक कारण आसा. हाका एक बॅकग्रावंड जावन आमी अवस्वर 13व्याक वचोवंक जाय. 13व्या त्या अवस्वरांत स्वामी जेजू क्रिस्त शिसांचे पांय धुता. ताचें निमाणें जेवण जेवता. आनी ह्या वेळार सुमयान सबार मुखार फुडें जावन ती थोडी घडितां शिसांक सांगिल्लीं दाखल्याक हांव वेचे थंय तुमकां आतां येवंक जायना. पेद्रू कोंब्यान 3 फावटी सात घालच्या पयलें तूं म्हाका नाकारतलोय आनी तुमचे पैकी विश्वासघातान म्हाका एकलो परधीन करतलो. सांगात आस सुमयान तवळ तवळ म्हणलें आसा म्हाका मोरोंक आसा. हें सकड आयकल्लें शीस खंयचेंय सारकें कळीत जायनासतना समजनासतना सोमी आमकां सोडून वेता. आमी ताचो फाटलाव करना आयिल्ल्या सकड सांडून पूण आतां तो पयस येता म्हणलें कळटस तांकां तांचे थंय बें उपजता. तांचे थंय भिरांत उपजता. ते कळवळटात. तवळ सुमयान सांगिल्लीं उतरां तुमी कळवळचें न्हय. तुमी कित्याक कळवळचें न्हय हाकाय स्वामी जेजू क्रिस्त आयच्या ह्या वांजेलांत जो आमच्या वांजेलांत अध्याय 1 थावन 11 पर्यंत 5 कारणां दिता आमी कळवळोंक नसो. पयलें कारण तुमचे संगाता बाप आसा आनी तुमचे संगाता हांवूय आसा देखून बापाचेर आनी म्हजेरय तुमी विश्वास दवरा. देवाचेर आनी म्हजेर तुमी विश्वास दवरा. तें आपोवणें स्वामी जेजू क्रिस्त शिसांक दिता. दुसरें हांव वेतां. म्हज्या बापाच्या घरा सबार कुडां आसात आनी तुमकां एक जागो तयार करूंक हांव येतां. हो जागो होटलांत न्हय खंय एका बरे विंगड जाग्यार न्हय बगार म्हज्या बापाच्या घरा सबार कुडां आसात आनी थंय तुमकां जागो हांव तयार करतां. तो जागो तयार करूंक सलीस न्हय देखून हांव पयलें येतां. हांव पयलें खंय वेतां. हांव पयलें कल्वारीक वचून थंय मरून उपरांत पुनर्जीवन जावन बापा सरशी वचून तुमकां हांव एक जागो तयार करतां.
तयार करता मात्र न्हय, हांव येता आनी तुमकां थंय आपोवन व्हरता. तिसरें कारण आमी कळू वळोवंक नजो. स्वामी जेजू क्रिस्त आयच्या वांजेलान सांगता, हांव जावन आसा वाट, सत आनी जिवीत. आय एम द वे, द ट्रूथ अँड द लायफ. आनी चवथें कारण, हांव बापा सवें आसा आनी बापी म्हजे सवें आसा देखून तुमी कळवळचे न्हय, तुमी भियोवचें न्हय. आनी पांचवें कारण, तुमी कितेंय म्हजे नांवी विचारल्यार तें हांव तुमकां दितलो. असले बसवण्यो दिवन स्वामी जेजू क्रिस्त तांकां अशें सांग, डू नॉट बी ट्रबल्ड. कळवळचें नाका, तुमी भियोवचें नाका, कित्याक आमी बाप आनी हांव तुमचे संगता आसा. दुसऱ्या वचपांत आमी आयकलें, सांत पेद्रून पयल्या पत्रान सांगिल्लें, जेजू जावन आसा मुल्या फातर. लोकांनी नेगार केल्लो, तिरस्कार केल्लो, निर्लक्ष केल्लो तो फातर मुल्या फातर जाला जिव्या देवाळाचो. आनी त्या जिव्या देवाळाचे जिवे फातर आमी लिव्हिंग स्टोन्स. वी आर द लिव्हिंग स्टोन्स ऑफ दॅट लिव्हिंग टेम्पल. आनी हे भाग आमकां सर्वांक क्रिस्तांवांक देवान फावो केला. जिवे फातर जावन पवित्रात्म्यान आनी भावार्थान जियोंक. पयल्या वाचपांत त्या 7 जाणांक विंचले बरी सोम्या जेजू क्रिस्तान आमकां हर एकल्यांक विंचला. तोच भावार्थ स्तेफनाक आनी ताच्या सांगातांक दिल्लो तो भावार्थ आमकांय दिला. ह्या दिसांनी आमी मस्त भियान आसां, भिरांतीन आसां. पूण सोमयाची तीं उतरां, तुमी कळवळचे न्हय, आमचे थंय बरवसो हाडून दी, आमचो भावार्थ सोडून दी. आनी तशेंच ह्या भावार्था वरवीं जियोन बेगीनच आमकां खरी एका विज्ञान वरांतलें सुटका लाभून दी म्हणून ह्या मिसा वेळार आमी मागया. भावार्थाची उसळणी आमी करया. सत्मंता देवा, सर्वपितरा बाबा, सर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्या सुताक आमच्या सुमयाक तो पवित्रत्म्या विगर्भी संभोवलो. अंकवार गुडयेंतां जल्मलो. पोंस पिलाताक ताणें सुसले, ताका क्रुसार जोडलो. तो मेलो आनी ताका निकेबिलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो आनी तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो. सरकार सोडलो. सर्वपिता देवा बापाच्या उजव्याक बसला. तेंकां जिव्या आनी मेल्ल्यांची उजवी करूंक येतलो. सत्मंता पवित्र आत्म्याक, कॅथोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठार, पातकांचे मोक्षाणें, कुडीचें जिवनपण, ससनाचें जिवीत. आमेन. सुमयान सांगिल्लें, पुत्रा हांव जावन आसा सत, वाट आनी जिवीत. आनी कितेंय म्हजे नांवी विचारल्यार हांव तुमकां दितलो. ह्या एका भावार्थान आमची सर्व मागणी देवाक आमी भेटोवया. पवित्र सभेच्या मुखेल्यांनी पवित्र स्नानांत लाभुल्लें आपोवणें आनी मिसांव जियोवन सर्व कश्टा समस्यांनी तुज्या पुता जेजूचेर तीर पातयेवन ते परगट करूंक तांकां कृपा आनी पवित्र आत्म्याची ससाय दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणें आयक. बापा आमचे मागणें आयक. आमचो देश विविध जाती कातीच्या, विविध भाशांच्या, विविध संस्कृतीच्या लोकांचे पाळणें म्हणलें सत आमच्या राष्ट्राच्या मुखेल्यांनी समजून आमच्या राष्ट्रांत शांतीचें वातावरण रुपीत करचे दिशेन वावरूंक तांची मोत उजवाडाय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणें आयक. पिडे शिडे वरवीं कश्टांच्या सर्व आमच्या भावा भयणींनी जेजूचेर भावार्थ दवरून तांची पिडा सोसून व्हरिशें आनी कुटुंबादारां तावून तांकां बरी जतन मेळ्ळा अशें कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणें आयक. आमच्या सर्व ल्हान भुरग्यांक आनी युवा जनांक तुका आमी समर्पिता. तांणी वायट सवयेंक बली जायनासता जोगतें मार्गदर्शन जोडून तुज्या योजना प्रमाणे तांचें जिवीत रुपीत करूंक
तांकां तुज्या प्रेरणेन बर म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक. येवकरिस्ताच्या मेजा बोवारी हजर जाल्लेल्या आम्हा सर्वांनी तुजो पूत जेजू आमचो सोडवंदर म्हणलें सत समजून ताका आमच्या जिविताची बुन्याद करून घेवन ताणें शिकयल्ले ते सातनितीचे वाटेन चलोवंक आमकां आदार दी म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक. कोरोना व्हायरसाक लागून कश्ट जातल्या समेस्त खातीर आमी मागता. ह्या पिडेक सामताल्या समेस्तांक बरें कर. अंतरलेल्या समेस्तांक ससनोचो विशय लाबय. आम्हा समेस्तांक ह्या विघ्नांतले निवार म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक. नमन कर मोहिमेंत सदांच आमकां राख. आमच्या कुटान सांबाळून सांगता आमी म्हणया नमान मोरये कृपेन भरले समी तुजे संगाता स्त्रिया भितर तूं सुदेव आनी सदैव फळ तुजे खुशीचे जेजू भगवती मोरये देवाचे मये आमो प्यार खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळी आमेन. सर्वस्परा जिविताच्या दातारा आमच्या बुगाड बापा तुज्या पुताची उतरां हांव जावन आसत वाट जिवीत आमच्या जिवितांत आमकां प्रेरण जावं दी. ताच्या नांवान आमी थोडी मागणी उसरल्यांत आनी तुजे कुशळ प्रमाणे तूं आमकां जें कितें जाय तें प्रभू कर हें आमी मागता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं आमेन. काणकेचें गीत संकोच 357. Vedetão Baba Tuka Jine Kirkolge Amche Opunditão Astuka Silvestora Suspiras Nara Vedetão Amkastuka Silvestora Denyata Silvestora Srstiras Nara Vedetão Amkastuka Silvestora Denyatara Dei Opunge Amka. म्हज्या भावा भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्वविदार देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी ताके पवित्रच्या आदाराक सर्वस्व मानून घेवं. बोवर्त्या देवा आमच्या मोगाळ बापा दुपा बरी आमच्या मागण्याचो आनी देण्याचो परमळ तुजे मुखार सोडूं दी. आत्म्यान आमकां शुद्ध निर्मळ करून तुज्या व्हडा मोगान स्थापलेल्या ह्या बलिदानाक फावो ते बरी वांटो घेवंक कणवळायेन आमकां कृपा दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेश्वरात उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व काळी आमी तुका वाखाणूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे महिमेची कीर्ती आनी वाखणी वर्त्या दाबाजान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बली.
ताचे वरवीं एक नवो काळ उदेलो, पातकासो लांब युग संपलो, विबाडलेलो संसार नवो जालो, आनी मनीस परत संपूर्ण एक पावलो. देखून पास्काच्या संतोषान उल्हासता सगळो संसार, आनी सर्गीचे सर्व दळबार निरंतरी गायतात तुझे मुखार. होवे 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 दरबारासो सर्वेश्वर तू, सर्वांनी संसार भरला तुझ्या वैभवान. उंचरकी तुका जय जय, सर्वेस्पराचे नावी येतात आकाशय. उंचरकी तुका जय जय, उंचरकी तुका जय जय. बापा करोस तूं पवित्र आनी सगळी तुजी रचना तुका वाखणटा, कित्याक तुजें तावन जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या सुमया वरवीं पवित्रत्वेचे सत्तेन सर्व जीव आनी पवित्रपण उपसाता. उदेन दितावन अस्तम ते पर्यान तुका एक निर्मळ भेटवणी करच्याक एक खास शापर जातो जमयत आसाय. देखून बापा कलतेपणी आमी हे मागणें करता, तुका भेटोवच्याक आमी हाडल्यान ती देणी त्याच पवित्रत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत जावच्याक तूं पवित्र कर. ताची आज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समरमता. तो परदीन जालो ते राती ताणें हुंडो घेतलो, तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पूंची. तेच बरी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हातले पियेयात, ही म्हज्या रगताची खास नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकाचे भोगसाणे मेळच्याक तुमचे बसत आनी समेस्त मनशा बसत ते वालोवन दिले. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थास गुट परगटूया. सोम्या जेजू तुझे मरण आम्ही समारंभता, तुझे पुन्हा जीवन पोर आम्ही परगडला. तुझ्या येण्या सोम्या जेजू आम्ही अत्रेकता. बापा आमचे सुरवणे बसोद तुझ्या पुतान सोसलेल्या कश्टा मरणाचो, ताच्या अनंतबरी पुनर्जीवनपणाचो आनी सरकार सडण्याचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी तो परत येतलो म्हूण ताची वाट पळयवन आसा. देखून आमी उपकारी काळजान हें जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता.
जे बलयेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टगात जोडल्या तीच बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता. तिचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताच्या कुडीन आनी रक्त्यान पुसताय तांकां ताच्या पवित्र आत्म्यान भर आनी जेजू सभेन एक कूड आनी एक आत्मो आमी जावंक निर्मी. तुका भेटयलेले सासणीक दान तो आमकां करूं आनी अशें देवाचे माये भोव भगेवंत अंकवार मायेच्या भगेवंत झुजेच्या तुज्या भगेवंत धर्मदुताच्या आनी वैभवी रक्त साक्षांच्या भगेवंत फ्रांसीस, क्लारा, सांत आंतोनी, पाद्रे पियो आनी समेस्त भक्त संगता तुवें वेंचून काडलेल्याच्या दायजांत आमकां वांटो मेळ्ळो. तांचे विनवणेचो आदार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हूण आमी विश्वास धरता. बापा, हे बलये वरवीं आमकां तुजी इश्टगात मेळ्ळी. तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण फावो कर म्हूण आमी मागता. तुज्या साकरा फ्रांसीस आमच्या भगेवंत बापाच्या आनी पीटर पॉल आमच्या गवळी बापाच्या सांगाता पवित्र सभेच्या समेस्त गवळ्या आनी मनियऱ्या बराबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतलेले सगळे परजे संगाती ह्या संवसारांत वाटसुरे तुजे पवित्र सभेक बाबार्थान आनी प्रिती मोगांत तेर कर. तुजे हुजीर तुवें एकठांय केल्ल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे. कणवळया बापा, संवसारांत शिंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुजे थंय एकठांय. आमच्या मेल्ल्या भाव भयणीक आनी तुज्या इश्टगतीन ह्या संवसाराक अंतरलेल्या समेस्तांक मैपासान तुज्या राजांत घे. तरी आमी तुजी महिमा भोगून ससनाक दोशी जातेल्या म्हूण आमकां भरवसो आसा. क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं ताचे उद्देशी सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक. आमेन. एका पवार्थान सुम्यांचे केलेले ते मागणे परत धैर्यान आनी पातयेणेन आमी म्हणया. आमच्या बाबा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रास आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमची सुटलेल्यांक शिकता तशें आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत समस्त काय आमकां दी. सर्गीचे भाग आनी आमच्या सोडवंत जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोशान तृप्तेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दिने पोटांत सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवय आसो. तुमचे सवय आसो. एकामेकाक शांती दियात. देवाची शिडी संसाराचे पाप काढकेले आमची काकुळत कर. देवाची शिडी संसाराचे पाप काढकेले आमची काकुळत कर. देवाची शिडी संसाराचे पाप काढलेले आमकां शांती
ही देवाची शेळी संसाराची आनी आमची पाप करता ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्ली आमी सगळ सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या पुत्रानूच म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्ताची सोसण्याच्या जिविताक सांबाळप मोगाळा जेजू तूं भोव पवित्र सक्रमेंतान खरोच हजर आसाय म्हणून हांव पाती येतां सर्व वस्तू त्रास तुजो हांव चड मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत घेवंक आशेतां जेजू ह्या पवित्र सक्रमेंतांत तुका घेवंक असाध्य तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये आनी तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हणून पातयेवन तुका हांव वेंगून धरतां आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटी जातां जेजू तुजे तावन केदीकच हांवें वेगळासार जावंक म्हाका सोडी नाका आमेन. काळजांत हांव सोम्या अर्गां दितां काळजांत तूं आयलाय रुपान उड्याच्या मांस तुजें केलें रगत तुजें सेवलें सर्गीचें जिवीत जोडिलें मांस तुजें केलें रगत तुजें सेवलें सर्गीचें जिवीत जोडिले दुर्बळे हे विडार झाला आता रावळे बाबुळता उपकार जावय देखून उदार आत्म्याक मुझ्या नवो जीव दिताय रूप उड्याचें तूं घेवन आयलाय काळजांत हांव सोम्या अर्गां दितां काळजांत तूं आयलाय रुपान उड्याच्या मांस तुजें केलें रगत तुजें सेवलें सर्गीचें जिवीत जोडिलें. प्रार्थुया प्रितीच्या बापा ह्या संवसारांत आमी जेजूचे मांस रगत घेतला ताणें आपल्या उगडासाक हे संस्कारलेलें जेवण आमी घेवचें म्हूण फर्मायला ह्या पसना वरवीं आमच्या काळजांनी प्रीत मोग वाडो म्हूण कालतेपणी तुजे लागीं मागता क्रिस्ता आमच्या सम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसो तुमचे सवय आसो सर्वद्वेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालो आमेन. वचून या क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडता देवाचे व्हड उपकार.
तूं काळजाच्या गोंड्या म्हज्या नमान तुका भरवसाच्या माय मोयण्याची दुलो प्राणी चरणा तुझ्या लागता माये माय मोयण्याची दुलो प्राणी चरणा तुझ्या लागता माये लाभाशी कर आमकां देणे अदमोराचे पापां विणे परतून आमी पडनाशे आमच्या सारके जीव जियेशे आक्रमण्यो हुंटून उडय सर्गीची वाट आमकां सोडय पेटय माये जळच्या बुज्या काळजान काळीज तुझ्या मोगान पेटय माये जळच्या बुज्या काळजान काळीज तुझ्या मोगान मुखार सोबे अवकाळ मोये आशीर्वाद दी आमकां केवळ पुरुषाचे कृपेन निवार आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांचे बापाचे आनी पुत्राचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन.